नमस्कार. कलाकाराची भेट हे कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक माई मोगाचो येवकार. एक बरो एक्टर, बरो कंपोजर, तसोच एक बरो सिंगर आग्नेल दे दाबोली हे नांवान ताका सगळोच लोक वळखता. तर वेळ पिडार करिनासतना येवकार दिवया आमचे हे भेटेक आग्नेलो वाजाक. बाब आग्नेल, तुका ही आमच्या कार्यावळीन माय मोगाचो येवकार. बाब आग्नेलो, थोड्याच उतरांनी तुजी वळख आमकां करून दिवशी, लायक तुजे फॅमिलीन कोण आसा, तुजे भुरगेंपण आनी हेर सगळे वस्तू. तियात्र फिल्डान म्हाका आग्नेलो दी दाबोली ह्या नांवान म्हाका वळखतात, पूण म्हजें सारकें नांव आग्नेलो वाज. हांव गांवांत दाबोलचो. खुशाल आसा म्हजे फॅमिली सांगाताक. म्हजे घरकान आसा, म्हजो एक पूत आसा. म्हजो पूत तो म्युजिशियन, तसोच बरो सिंगर, आनीक आतां कंपोजींग सुरू केलां ताणें. मीन्स आतां तांचे स्टायलीन, आमची तियात्र फिल्डाची स्टायल दुसरी सारकें. सो हे भाशेन म्हजो धाकटोच कुटूंब खुशाल आसा. प्रोफेशनल तियात्रांक केन्ना पावल दवरलें तुवें? एकदम बरो प्रश्न केलो. प्रोफेशनल तियात्र म्हटल्यार हांव शिकतना जेन्ना म्हाका खूब उमेद आसली हांव एक्टर जावचो म्हणून, आल्फ्रेड रोजाक हांवें एके भाशेन कॉपी केली म्हणून पळयता. तेन्ना तेजे कॅसेट्स येताले पळय त्यो, तेन्ना हांवें म्हजे मायक सांगलें म्हाका एक ऑडियो हाडून दी, कॅसेट प्लेयर हाडून दी. तेणें दिलो हाडून म्हाका, आनी हांव त्यो कॅसेटी घालून हांव खूब आयको, आनी ताचे बरोबर हांव कांतारां म्हणून म्हाका दिसता हांवूच म्हणटा काय म्हणून. पूण मायन म्हाका तियात्र फिल्डान येवपाक दिवंक ना. पयले तुजी स्टडीज कंप्लीट कर आनी मागीर ह्या फिल्डान तूं वच. उपरांत म्हजे एस जाले उपरांत हांवें पयलो तियात्र म्हजो बरयलो ऑपरा दी म्हणून, आनी त्या तियात्रांत हांवें पयली एक्टींग केली, म्हज्या गांवच्या भुरग्यांक घातली, आनी हे भाशेन आमी उमेदीन तो तियात्र केलो. म्हणटच भुरगेपणांत तुवें एक्टींग करूंक ना, डायरेक्ट तुजो तियात्र काडलो? हय, पूण इस्कॉलान हांवें कांतारां म्हणल्या, आनी पयलेच फावट हांवें मराठी शाळेंत हांव शिकला पयले ते चवथी पर्यंत. थिंगा हांवें हिंदी कांतारां म्हणल्या. जेन्ना फर्स्ट बांदोडकर आमचो गोंयचो CM जेन्ना थंय शाळेन आमच्या येवचो आसलो, तेन्ना भाई एक आसली, तिचें नांव आतां विसरलो, तिणें म्हाका एक कांतार शिकयलें हिंदींतल्यान, आनी तें हांवें प्रेजेंट केलें. एकदम बरें गेलें, बरें धोतर बीन घालून आनी असो उमेदीन. आनी आमी भुरगे म्हणटकच सारके उमेदीन आसतात. सो तियात्रांत प्रोफेशनल माचेर केन्ना पावलो तर तूं? प्रोफेशनल माचेर त्याच्या उपरांत हांवें गांवचे दुसरे आनीक तियात्र केले आमच्या चिखलेच्या वाठारांत. म्हजो मेवणो तियात्र बरयतालो, आनीक त्याच्या तियात्रांत हांवें केले. इवन कॉम्पिटिशनाक गेलो कला अकादेमी तेन्ना. आनीक सेकंड थींग म्हज्या मेवण्याचें बँडूय आसा. ओके. हेवन्स टच म्हणून आतां सद्याक चालू आसा इन रनिंग वे. आनीक दुसरें म्हणटा तो म्हजो फ्रेंडाचो तियात्र मागीर गांवांत चिखले, तितून एक्टींग केली. आनी ताचे उपरांत आमी तियात्र प्रोफेशनल लायनीक हाडलो म्हणजे फ्रेंडाचो हांवें सपोर्ट करून डायरेक्ट करून. सो ताचे उपरांत मागीर हांव मॅक्सीक गेलो, ट्रेजेडी मॅन नंबर 1. तेन्ना मॅक्सी सारको टॉप मोस्ट हय. आनीक ताका गेलो, आनीक ताणें म्हजें एके भाशेन दोगांच्या भितर उलोवप जालें, आनी ताणें फोनाचेरूच म्हाका एक कांतार म्हणूंक लागलो, आनी फोनाचेरूच ताणें म्हाका सिलेक्ट केलो आनीक यो म्हणूंक लागलो. हे भाशेन म्हजो पयलो प्रयोग प्रोफेशनल हितून जालो. म्हणटच लायक पयलीं आतां तियात्रांत येवंक जाय जाल्यार पयले केळ तियात्र करूंक पडटात, पयले दुसरे बारीक बारीक कितें करूंक पडटा, असलें कांयच करूंक ना तुवें, डायरेक्ट प्रोफेशनलान भितर चल्लो. त्याच्या उपरांत हांवें खेळ तियात्र केले. ओके. खेळ तियात्र केले, कार्निवाल खेळ केले म्हज्या गांवच्या भुरग्यांकूच घालून. आनी ताच्या उपरांत मॅक्सीक नाचता नाचता जेन्ना हांव जॉबाक गेलो तेन्ना म्हाजो ऑफिस सुपरिटेंडंट आसलो. तेणें हांव कोणाच्या कालिक्साच्या एका काजाराक कांतार म्हणटालो सावथीचें, तेणें पळयलो आनी म्हाका वास्को आपल्या कलावृंदा ह्या देवनागरी संस्थे तितून भितर व्हेलो आनी म्हाका देवनागरी कांतारां म्हणपाची संदी दिली. देवनागरी कांतारां हांवें म्हणलीं सोलो ड्युएट्स. आनी ताच्या उपरांत ताणेन म्हाका बॉम्बे व्हेलो, तेन्ना गोंयान स्टुडियो ना,
TV स्टुडियो ना. आदले ते हय तेन्ना ना. तेन्ना आमी बॉम्बे वचून रेकॉर्डिंग केलें. सो जायते त्रास पडले आसतले हांगासून बॉम्बे वचोंक जाय सगळें करूंक. संवय नासली न्ही. दोतोर आसलो आमचे बरोबर एक जोर आयलो म्हाका. तेणी टॅबलेट्यो दिवन म्हाका सारको जाग्यार हाडलो आनी प्रोग्राम आसा. सो जायते तियात्राक लागून जायते त्रास काडल्यात तर तुवें. ना तियात्राक लागून हांवें त्रास काडूंक ना. कित्याक आतां आमचेशी व्हेहिकल आसले सो इजी जातालें म्हाका. त्रास काडूंक ना. बट आदल्या तेंपार कसो ट्रॅव्हल करतालो बाय व्हेहिकलून. हय बायक घेवन. ओके. बायक आसली. सो खेळ तियात्र जो काडला तो दुसऱ्याचो न्हू तुवें तुजो खूद काडलेलो. सो जायते तुजें खूद केलेलें आसा तुवें फ्रॉम स्टार्टींग. आदार कोण दितालो इतलो. कांय ना देव आनी रिडींग. ओके. फॅमिलींत आदार दिवंक कोण आसूंक ना. ना तसो बॅकींग आसलो म्हण कोणाचे आडगळे नासल्यो. कांतारां बी तूं एकदम बरी बरयता कंपोजींग. हें कशें शिकलो सगळें. तेवूच देवाचें गिफ्ट आनी आल्फ्रेड रोज एका मुखार दवरून. ओके. केन्ना अशें दिसोन आसलें आपूण कांतारां बरयता कितें मिस्टेक जायत काय. तें जाताच. त्या खातीर हे कांतारां आमी बरयतात पूण ते परत परत आमी रिफर करतात. खेळ तियात्र तुजो तुवें केला तेच्या भायर दुसऱ्याचो कोणाचो खेळ तियात्र केला. नाचला दुसऱ्याक नाचला. नांव सांगशी उगडास आसा. साल्वादोर आफोन्स मागीर सोकोर डी सिल्वा मागीर सेबी म्हणून एक सांकवाळचो भुरगो. अशें केन्ना दिसोंक ना दुसऱ्याक नाचता परत आपुणूच करतलो असो. ना हांवें तें कित्याक लागून बंद केलें एकाच कारणाक घरच्यांक त्रास जावपाक लागले. सो आमी लेट येताले तेन्ना रातचे 2-3 पर्यंत खेळ नासताले लेट जाताली. सो तांकां बावड्यांक जागे रावचें पडटालें. तांकां जेवणाची बंदोबस्त करची पडटाली. दुसरें न्हांवपाक उदक गरम हें तें सगळें. सो मिसेसाक खूब त्रास जाताले. सो म्हाका दिसलें हें करून आमची कला म्हणल्यार तांकां आमी हें कर दुसऱ्याक नाचल्यार रोदी बरें. या तुजी कलाय लोकांक दाखोवंक मेवली. इतलो बरो कांतोरीस तूं. सो म्हाका जाय आमच्या ऑडियन्साक तुवें एक कांतार म्हणून दाखयलेलें. खंयचें तुजें फेवरेट कांतार. फेवरेट मिन्स हांवें 2 कांतारां म्हजी फेवरेट आनी ती कांतारां हांवें अशीं कंपोज केल्ली की स्टार्ट एका वर्डाचेर जाता ती एंड पर्यंत एकाच वर्डाचेर. आतां तितलें तुका हांव दाखयता 2 कांतारांतली. पाद्राग्ने गोंयच्या माणका जेजूच्या मोगान लासतेल्या पाद्राग्नेल मोगाच्या आगट्या मोगाची वाट आमकां दाखयतेल्या पाद्राग्नेल आमच्या आसकाऱ्या स्वताच्या मार्गान चलोयतेल्या पाद्राग्नेल आमच्या इश्टा कुरपेचे जोरीशी वतेल्या पाद्राग्नेल भांडार गोंयचे तुजें नांव स्वर्गा संवसाराचें पाद्राग्नेल माणिक गोंयचें ओला संवसाराक फांकारपाचें पाद्राग्नेल नेकेत्र गोंयचें शांतीचें उजवाडी गोंयकाराचें पाद्राग्नेल मोलादीक ती गोंयचें कोणाच्यान मोल करूंक ना जावचें कोणाच्यान मोल करूंक ना जावचें. हे तुजें ओन कंपोजींग आनी फेवरेट कांतार. फेवरेट आनी एकाच वर्डाचेर आनीक एक म्हजें आसा धाकटेंच म्हणून दाखयता. यस शुअर. ओके मातसो टायम आसा जाल्यार. ऑफकोर्स. ओके. गोवा सोबी सुंदर गोवा गोवा भांगाराचें गोवा
गोवा उदेतीचे गोवा गोवा आमचे मोगाचे गोवा गोवा ब्युटिफूल सगळ्याच्या दोळ्यार निशेता गोंयची ओस्मिताय काळजाक सोतो शांती दिता गोवा आमची मोगाची माय सदांच खुशाल दवरता गोवा आमचे गोवा सगळ्यांक खुशालकाय दिता गोवा आमचे गोवा सगळ्यांक खुशालकाय दिता. एकदम बरें. तुजी दोनी कांतारां ही फेवरेट आसा ती एकदम बरी आसात. बाबा आग्नेलो, आतां तुवें जें कांतार केलां स्टार्ट टू एंड एकूच वर्डाचें, म्हाका दिसना अशें आनी कोणें दुसऱ्यान कांतार कंपोज केलां आसतलें म्हणून. हे कांतार करपाक म्हाका देवानूच एक बूद दिल्ली. पाद्र आग्नेलाचे कांतार बरोवपाक हांव जायते फावटी फुडें बसतालो पेपर आनी पेन घेवन, पूण जायनासलें. पूण ताणें म्हाका ही बूद दिली, हांवें तें कांतार ते भाशेन करचें म्हणून केलें हांवें. ताचे फाटल्यान परत म्हाका एक बूद मेळ्ळी गोवाचेर करपाक, तेंवूय केलें. आनी कोणें केलां अशें म्हाकाय दिसना, पूण ह्या इल्ल्याशा वावराक आयज तुवें सुद्दां म्हाका एक तोखणाय एक भाशेन केली म्हणून हांव तुकाय देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सो मच. वेलकम. आनीक आमी जाणात जेन्ना आमी बरें वावर कितें करूं येता बारीक बारीक आडकोड्यो येताच आमच्या जिवितांत. तशें हें तूं बरें कांतार बरोवंक वेतालो तेन्ना आडकोड्यो अश्यो आयल्यो, बरोवंक वेतालो जायनासलें, रावलो, परत गेलो. बट एट द एंड देवानूच तुका आदार केलो तें मुखार व्हरूंक. चड एकदम बरें कांतार आसलें आनीक दुसऱ्यान कोणें करूंक ना, त्या पासत कॉंग्रेच्युलेशन्स. आनी बरें कांतार आसलें. जायते डायरेक्टरांक नाचला. खंयच्याय डायरेक्टराक अशें आसा चड तेंप नाचला कसो? चड तेंप म्हणटा तो मॅक्सीक आनी ताचे फाटल्यान चड तेंप म्हणटा तो आमचो प्रिन्स जेकब. हे दोनी डायरेक्टरान चड म्हणजे चड असो रावला. तुका एक्टींग ओ सिंगींग कितें आवडटा चड? म्हाका चडशें हांव सिंगिंगांतून चेरलो, पूण म्हाका एक्टिंगूय करपाची म्हाका आवड खंयचीच. बट सिंगींग चड आवडटा? सिंगींग चड आवडटा. कंपोजींग सॉंग कंपोज करता तें कसो शिकलो तूं? देवान दिला तें देणें, बट स्टार्ट कशें केलेलें? स्टार्ट म्हणजे तें कळोच ना कशें स्टार्ट जाता पळय तें. ताका फक्त पेन आनी पेपरूच जावं, तें आपोआप जाता. इवन कविता रचतना तुजे थॉट्स एकदां तुज्या तकलेन भितर आयले की तुवें म्हणपाचें, कशें वयता तें तुकाच कळचें ना. बट तूं जेन्ना सॉंग बरयता लिरिक्स ताका ट्यून घालूंक पडटा. तें पयलें प्रिपेर करचें पडटा आनी तुजो टॉपीक कित्याचेर विशय कित्याचेर करतले आनी ट्यून हे दोन जर तुवें धरले न्हू मागीर तें आपुणूच वयता. कोण कितें करता कांय कळना कोण चलयता तो पेन. ओके. बिसायड्स तियात्र तूं आनी कितें करता? बिसायड तियात्र हांव आनी कांयच करना, पूण सोशली कसो आसलो हांव पयलो. आतां मातसो ब्रेक दवरला बिकॉज ऑफ माय हेल्थ दीस सपोर्ट करना म्हाका. रिलिजियस एक्टिविटीज आसलो फूल स्विंग. आनी जायते जाण म्हणटाले म्हाका तूं तियात्रूय करता, तूं देवाचेंय करता, कामूय करता, कसो एडजस्ट करता हें? हांव तांकां एकूच उतर म्हणटालो तें सगळें तो करता, हांव करना तो करता. कॉयर बा कितें आसा काय दिसता? कॉयर आसलें कॉयर तुजो आतां सद्याक हांवें बंद केला, मातसो सायडीन रावलो, दुसऱ्या जनरेशनाक चान्स दिला, पूण फुडें वचपाचो आहा परतो. जेन्ना तूं एक्टींग करता वो सिंगींग करता स्टेजीर आसता जायते लोकां मुखार तूं उबो आसता त्या टायमार. सपोज सडनली विसोत्ता तेन्ना तूं कितें करता? जाता जायते फावटी जाता म्हाका. एक एकदां आमी कंप्लिटली ब्लँक जाता स्टेजीर आसतना. सो त्या टायमार तूं कितें करता? हांव मागीर दुसरे भाशेन व्हरचेंच पडटा न्हू तें. ती देवान दिली आर्ट म्हणटात तेका न्हू. हय. आनी ह्याच खातीर आमकां कलाकार म्हणटात ते. कला आमची कशे भाशेन व्हरोंक जाय ती कलाकारूच जाणात. सारकें. तूं आतां जायतीं वर्सां जालो तियात्र फिल्डांत आसा. आदीं सान तूं तियात्र पळयत आयला कशें चलतात आनी कितें तें. तुका कितें दिसता
आतां तियात्र खंयच्या लेवलाचेर आसा आनी कितें चेंज जावंक जाय अशें कितें दिसता तुका? तियात्र तुंय असलें म्हजे बरोबर एक तियात्रान काय 2 तियात्रां खंयच्या तरी सारकें बरें दिसतालें. सगळे कलाकार म्हणजे एक फामील कशें दिसताले ते भाशेन आसपाक जाय. आनी आतां फुडें देखून कलाकारां मदें आमच्या असो मोग मोहपास येवपाक जाय. ओदीक आमची मातशी हे भाशेन फुलपाक जाय. आनी तेन्नाच आमकां ओदीक दिसतलें म्हाका एक एक कलाकाराक हो म्हजो तियात्र, हो म्हजो तियात्र, हो म्हजो तियात्र हांवें वयर वयर व्हरपाक जाय अशें जावपाक जाय. म्हाका दिसता खंयचोय तियात्र डायरेक्टराचो जावं तो आपलो म्हणून सजमल्यार तो तियात्र एकदम बरो येता. आनीक दुसरें सांगपाचें म्हणल्यार आजच्या काळार न्हू एक तियात्र हाडटलो जाल्यार खूब फायनान्स लागता, पयसो खूब लागता. आतां म्हजी सुद्दां येवजण अशी आसा फुडें, पूण एक एकदां हांव भियेता मातसो बिकॉज ऑफ दीस बर्डन. कितलोय बरो तियात्र जावं एक एकदां अशें घडटा की तियात्राक लोक जायना हय आनी मागीर डायरेक्टराचेर पेज. कित्याक आजच्या काळार जो शेअर पळय आसा आर्टिस्टांचो तो फावो तितलो तर तांकांय मेळोंकूच जाय. आनीक एक एकदां चिंतल्यार अशें दिसता आमी कॅल्कुलेट करपाक गेल्यार डायरेक्टराचें बोंगोबोड अशें म्हणचें दिसता. कित्याक तें सगळें पळोवंक गेल्यार जायना तशें तें. जेन्ना स्पेशली जेन्ना तूं हॉलान घालता तेन्ना हें सगळें दूख जाता, डिफिकल्ट जाता. खूब दूख जाता, खूब दूख जाता. तुजें जायतीं कांतारां म्हटल्यान तुजी ओन VCD काडल्या? येस शुअर काडल्या. काडल्या हांवें. कितल्यो अश्यो काडल्यात? एकूच काडलें हांवें ऑडियो आनीक VCD. ओके. हय. मागीर आनी काडपाचें आसलें मागीर हांव नकळो मागीर कितें जालें तें थिंगाच तोंड पडलो. जातलें सगळें तूं देवाचेर तर पातयेवन करता मुखारूय जातलें. VCD काडटा तेन्ना त्रास पडोंक ना? त्रास जातात. एकोदान शो आसता, तियात्र आसतात तेन्ना मॅक्सीक आसलो. एकोदान तियात्र आसता तर दुसरे सायडीन तुका रेकॉर्डिंग आसता. सो हें सगळें तुका जाय तें बर्डन जाता. पूण ताका खान मारचोच पडटा कित्याक आमी कलाकार, आमची उमेद आसता आमी तें लोकां फुडें पावोवचें अशें इतलें. त्या टायमार तुवें CD काडलेली ती गोंयांत काडलेली वो लायक बॉम्बे वचोन करूंक पडटा? गोंयान. सो बॉम्बे वचोंक पडोंक ना तुका? ना. सिंगींग कॉम्पिटिशनाक पार्ट घेतला? सिंगींग कॉम्पिटिशनाक एवॉर्ड बी घेतले हांवें. जायते घेतल्यात. तेन्ना आमकां न्हू 2000 काय 1000 कितें एनवलप घालून दिताले आनीक सर्टिफिकेट दिताले. तेन्ना आमकां मोमेंटो बीन अशें दिनासले. आज ते टायमार तो दिल्ले जाल्यार न्हू आयज आमच्या घरान ते खूब दिसपाचें. आतां सर्टिफिकेट तर जायत्यो जाल्या. सर्टिफिकेटी खूब जाल्या, इतल्यो जाल्यात. पूण मोमेंटो तर दिसले जाल्यार आयज कोण भितर सरल्यार तांकां ते दिसपाचें. हे सर्टिफिकेट आतां भितर आसात. मोमेंटो कितें जाता दिसती पडटा घरांत कोण दिसता सर्टिफिकेट्यो दिसती पडोंक वचना. म्हणून ते दिसता एके भाशेन कितें तुवें वावर केला तो तेच्या वयल्यान दिसता, दाखोळ जाता. पूण आतां आमचो पयलूच कितें केल्लें तें दाखोळ ना, आतां कितें केलां तोच दिसता. जातलें आतां तरी मोमेंटो मेळ्ळे आसतलेच तुका घरांत, जायते आसतलेच. अशें ना की मोमेंटोज ना अवॉर्ड्स ना अशें ना. आनीक एक तुका सांगपाक विसरलो हांवें रेडिओ ऑल इंडिया रेडिओचेर म्हजे प्रोग्राम केल्ले आसात. तेंच विचारूंक सोदतालें तुका हांव. ताचे विशीं आमकां थोडेशें इन्फॉर्मेशन दिवची. लायक तुवें बॉम्बे वचोनूय कितें केलेलें आसा, ऑल इंडिया रेडिओ वास्को कितें केलें, सो ताचे वयर आमकां थोडीशी म्हायती दिवची. ऑल इंडिया रेडिओक हांवें युवावाणी केला, कांदळा ओवळा केला, आनीक कितें आमचें तें तियात्र येताले ते रेडिओ कितें म्हणटात तेका, खेळ तियात्र ते केल्यात. सो ऑल इंडिया रेडिओचेर जायतेच केलां तुवें. हय केलां. ते भायर आनी कितें केलेलें आसा? आनीक अशें कांय ना. हांवें भुरग्यांक तयार कशें केलें इतलें. बॉम्बे वचोन सिडीज केल्यात त्यो? बॉम्बे वचोन हांवें सीडी करूंक ना. दुसऱ्याच्या सिडीन कांतारां केल्यात? ना, हांवें गोंयानूच केलां. बॉम्बे वचोन आमी TV रेकॉर्डिंग केलां. ओके. कितें तरी केलां तुवें बॉम्बे? केलां. आनीक तेच्या भायर रोमी लिपी हातूंत कितें? रोमी लिपी कविताय बरयता? कविता केल्या आसा म्हज्या युट्यूबाचेर आसात.
कांतारांय आसा. कांतारांय जायतीं आसात तुजी युट्यूबाचेर. आतां आनी घेवपाचें आसा. कोविड टायमार जायतें बंद पडलेलें, तेन्नाय बा तुवें जायतो वावर केला आसतलो. ना तेन्ना तितलें करूंक ना, पूण तेन्ना हांव बिजी आसतलें न्हू, म्हणजे जॉब करता न्हू, म्हजो टायम गेलो तसो कोविडान. ओके, सो खंय ना खंय टायम एडजस्ट जालो तुजो. जाला. तूं इन्स्ट्रुमेंट प्ले करता म्हणून हांव जाणा. कितले इन्स्ट्रुमेंट प्ले करता? ना, इन्स्ट्रुमेंट प्ले करना हांव. करिना? ना, पूण एक म्हाका एक सांगपाचें म्हळ्यार गूड आसलो म्हाज्या भुरगेपणा वयलो. आमी भुरगे आसतना न्ही, म्हजो तो तियात्र जाल्या उपरांत चाय पावडराची कास येताली. तेजो म्हजो काजन एकटो तो हुशार, आतां ना तो, रोजारियो म्हणून, तेणी ड्राम सेट कसो केलो तो. आनी आमच्या त्या रुमान आमी न्हू, आमी काजन आमी सगळे एकठांय रावताय लागीं लागीं. आनीक मावथ ऑर्गन, आनीक कोट्टी, आनीक तो एक दांडो ताका घालून ताका गरोवपाचे ते तांस येता पळय ते घालून ताजो गिटार करप, ताका एक डबो असो घालून अशें करून तशें करून आमी डेली आमी हें करताले प्रॅक्टीस अशी. कांतारां बी म्हणप आनीक एक बँड कशें बँड कशें. आनीक अशें जातकच आमी एक धाकटी एक म्हज्या भावान त्या रोजारियो म्हणटा ताणें एक वानेक प्ले हाडलो. हांवें तो तियात्र केलो, तियात्र बसयलो आनी गांवच्या भुरग्यांक घेवन तेन्ना लायट ना गांवान. तो तियात्र आमी दाखयलो. हांव ड्रामाचेर रावलो. एक फ्रांसीस म्हणून आसलो, ताका आमी मोगान बूम म्हणटाले. तो मेलो आतां मोडो. आनी हो म्हजो भाव रोजारियो तोय मेलो. तो गिटार हाचेर आनी हांव ड्रामाचेर. हे भाशेन आमी तो तियात्र केल्लो. बट लायट आसोंक ना. लायट ना, पेट्रोमॅक्स. ओके, डिफिकल्टीज जायना आसली? ना, आमी भुरगे उमेदीचे न्हू. तुका सांगचो लोक इतलो पळोवपाक. आमचो जुंयार म्हणटा जाणा तूं, जुंयार झोरीन पळय म्हणटा, त्या वाटानच लोक येयलो पळोवपाक, दाबोलीं आमच्या. इतले पयस साकून सायडीन चलोन. कसो गेलो तुमचो तो वानेक प्ले? बेस्ट तियात्र. तियात्र तेजी ती वानेक प्ले तेणें हाडली, पूण हांवें तो कन्वर्ट केलो आनी तियात्र केलो. जायते बेस्ट विशीज मेवले आसतले तुका, एप्रिशिएट बा जायतोच केला आसता. भरपूर. आनी अशें जालें, लोकांनी अशे पयशे काडून एका ट्रियान घातले, पयसो दिलो आमकां भरपूर. भुरगेपणान असलें एप्रिशिएशन मेळप म्हणल्यार एकदम व्हड. आतां सगळें देवानूच दिलां म्हूण. दिलां तेणेंच दिलां तें, देवा शिवाय कांय ना आमचें. फ्युचर प्लॅन्स कितें आसात तुजे? फ्युचर प्लॅन आसा एक तियात्र करपाचें. तियात्र करपाचें. जायते सावदी करता तूं, कांतारां म्हणटा. भरपूर. टायम मेवता? टायम मेवता, टायम घेवचो पडटा. फाटीं म्हजे काजनाचें जालें, चेड्याचें जालें, काजार जालें, तेन्ना कांतार कंपोज करूंक ना. आदले दिसा कांतार केलें आनी म्हजे मिसीस म्हणटा, आरे ती मातशें पळय मरे तें, आनी तूं जाणा कांतार म्हणचें इजी न्हू, आनी वीथ बँड म्हणल्यार तें आनी कितें जाता न्ही. मागीर तूं भियेनाका गे, हांव करता न्हू म्हणचे हांव इतलो इजी घेता. एक तुका कॉन्फिडन्स आसा तो आपूण करतलो म्हूण? कॉन्फिडन्स आसा म्हणल्यार जाय, पूण एके वटेन मातशें भितर कुटू जाता न्हू. मागीर केलें, सगळें बरें जालें. जायतो तियात्रांनी तूं आतां नाचला, जायतो अनुभव आसा तुका कशें कितें तें. आमची जायतीं नवीं कलाकारां माचयेर येतात. पयल्यान तुवें जायतीं येवंकूय सोदतात. तांकां तुजो संदेश कितें? म्हजो संदेश कितें म्हणजे इतलोच, जें कितें हातान घेता तें मोगान कर. जें जायना जाणाराक विचार. तुका सपोर्ट जाय, जाणारा फुड्यान वच. तुका आनी कितें जाय, तुजो डायरेक्टर आख्खोच आसता, तो उक्तो आसता, ताका जाय आपली जें कितें केल्लें तो वावर नव्या कलाकारांनी उबारून दवरलो. आनी आयज डायरेक्टर नव्या कलाकारांक सोदतात, संदी दितात. आमकां तरी संदी मेळो नासली, पूण आतां संदी डायरेक्टर दिवपाक सोदतात. सो मोगान करात, हातान घेता तो वावर आनी डायरेक्टराक जिखोवन दियात. पूण एकदां अशें जाता, नवे कलाकारांक लोक मानून घेवंकूय थोडें आगोड लागता. तें लोकांचें पिशापण. ल्हान आसतना व्हडलो जायना. जो भुरगो ल्हान आसता तो व्हडलो जाताच, आनी व्हडलो जातकच ताका सगळे हाय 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 करतात.
सो ते भाशेन हो कलाकार जो पयलो येता ताका सगळ्यांनी हात दिवपाक जाय कलाकारांनी आनी व्हडलो जातकच तुमी हालो अरे तूं बरो मरे तूं बरें मगो बेस्ट अशें म्हणूंक जायना पयलें म्हणात जेन्ना फर्स्ट टायम तो स्टेजीर येता तेन्ना म्हणात बेस्ट तितलें ताका मोटिवेशन मेवता मेवता बरें करूंक आनीक आमी केल्या शिवाय मुखार पावनात ना एकदम बरो संदेश तुजो बाबा आग्नेलो आमच्या हे कार्यावळींत तूं आयलो जायतोच गजाली आमी केल्यो तुजे वरवीं तुवें आमकां जायतें सांगलें त्या पासत तुका चड आनी चड देव बरें करूं तुका देव बरें करूं मिनाबाई तुवें म्हाका मोगान आफयन हाडलो ह्या तुमच्या CCR म्हजी मुलाखत दिवपाक हांव CCR TVकूय देव बरें करूं म्हणटा आनी अशें म्हजे भाशेन धाकटे कलाकार हांव व्हडलो कलाकार म्हणना दुसऱ्याय कलाकारांक हाडचे तांकांय समाजा मुखार व्हरचे मिनाबाई तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं थँक्यू सो मच गॉड ब्लेस यू देव बरें करूं हो जावन आसलो आग्नेल दे दाबोली आमची ही कार्यावळ पळयतल्यान तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं